नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. हेर वाहनांच्या तुळेंत रेंट अ कार आनी रेंट अ बायक वाहनांक जावपी अपघातांचें प्रमाण दोबरात आसा. पर्यटकांनी रेंट अ कार आनी रेंट अ बायक वाहन जापसालदारकीन चलोवचें म्हूण आतां हमीपत्र म्हणजेच अंडरटेकिंग दिवप बंधनकारक आसा. येरादारी पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. रेंट अ कार वा रेंट अ बायकाचो वापर पर्यटकां कडल्यान चड जाता, तांकां वळणां तशेंच रस्त्यांची म्हायती नासता, सिग्नल तशेंच येरादारीची म्हायती नासता. हाका लागून अपघात जावपाची शक्यता हेर वाहनांच्या तुळेंत चड आसता. रेंट अ कार वा रेंट अ बायक चलोवपाक घेवपी मनशान हमीपत्रांच्या 2 प्रतींचेर सयो करच्यो पडटल्यो. एक प्रत गाडयेन जाल्यार दुसरी प्रत रेंट अ कार वा रेंट अ बायकाच्या एजंटाक दिवची पडटली. हमीपत्राची प्रत नासली जाल्यार तालांव सयत नेमा प्रमाण कारवाय जातली अशें अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी सांगलें. आपूण हेल्मेट घालून गाडी चलयतलो, सोरो पिवन गाडी चलोवचो ना, गाडी चलयतना मोबायलाचेर उलोवचो ना, ट्रिपल सीट दुचाकी चलोवचो ना अशे मुद्दे हमीपत्रांत आसतले. गोंय सरकारा वतीन आर्ल केरीच्या सरकारी प्राथमीक विद्यालयाच्या नव्यान बांदिल्ल्या संकुलाचें आयज सकाळीं 10:30 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जातलें. ह्या वेळार भारत सरकाराचे पर्यटन आनी बंदर जहाज आनी न्हंय येरादारी राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, खेळ आनी युवा वेव्हार तशेंच कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे उपाध्यक्ष आनी साळगांवचे आमदार केदार नाईक, बेतकी खांडोळेचे जिल्लो पंचायत वांगडी श्रमेश भोसले, केरी ग्रामपंचायतीच्यो सरपंच तृप्ती नाईक, शिक्षण खात्याचे संचालक शैलेश चिंगडे आनी सरकारी प्राथमीक विद्यालय आर्ल केरीचे पालक शिक्षक संघाची अध्यक्ष मिलन गावडे ह्या वेळार हाजीर रावतली. आयज संवसारीक किडनी म्हळ्यार मुत्रपिंड दीस. मुत्रपिंडाच्या भलायके विशीं आनी ताचेर परिणाम जावंक शकता अशा वेगवेगळ्या दुयेंसां विशीं लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर दर वर्सा मार्च म्हयन्याच्या दुसऱ्या ब्रेस्तारा हो दीस मनयतात. किडनी हेल्थ फॉर ऑल हो ह्या वर्साचो विशय आसा. हो विशय दीर्घकालीन मुत्रपिंड दुयेंस आनी वेगवेगळ्या पावंड्यार आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर मुत्रपिंडाची योग्य जतनाय घेवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. मुत्रपिंड हो कुडींतलो एक म्हत्वाचो अवयव आनी विखारी पदार्थ काडून कुडीक निरोगी दवरपाक आदार करता. मुत्रपिंडाच्या विकाराची कांय लक्षणां म्हळ्यार पांयांत सूज येवप, रगत दाब वाडप, हिमोग्लोबीन उणें जावप आनी हाडांत दुबळी जावप अशें आकाशवाणी खबरां कडेन उलयतना एम्स दिल्लीचे नेफ्रोलॉजी विभागाचे मुखेली डॉ. दिपंकर भौमीक हांणी सांगलें. मुत्रपिंडाचे दुयेंस बेगीन कळपा खातीर नेमान भलायकी तपासणी करपा खातीर तांणी लोकांक सुचोवणी केली. गोंय समग्र शिक्षा वतीन राज्यांतल्या सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक विद्यालयां, सरकारी आनी अनुदानीत उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी प्रशिक्षकांची पदां भरपा खातीर अर्ज मागयल्यात. राष्ट्रीय कुशळटाय पात्रताय फ्रेमवर्क ह्या विशया खातीर ह्या शिक्षकांची भरती करतले. ही पदां कंत्राटी पद्दतीचेर आसतली. तशेंच हे खेपे 57 पदां भरतले. 2024-25 ह्या शिक्षणीक वर्सा खातीर ही नियुक्ती जातली. हातूंत इलेक्ट्रॉनिक्स 6 पदां, IT 2, लॉजिस्टिक्स 1, BFSI 2, ट्रॅव्हल ट्युरिझम 12, ब्युटी वेलनेस 3, ॲपरल्स 1, प्लंबिंग 3, ऑटोमोबाईल्स 6, रिटेल 3, कन्स्ट्रक्शन 3, हेल्थकेअर 5, ॲग्रिकल्चर 5, दिवचल बार्देश सत्तरी आनी काणकोण खातीर ब्लॉक रिसोर्स पर्सन्स 4, अकाउंट ऑफिसर 1, दक्षिणेत डेटा एंट्री ऑपरेटर 1 ह्या पदांचो आस्पाव आसा. रुमडामळ दवर्ली हावजिंग बोर्डांतल्या घरांक गटार जोडणी दिवपाच्या लक्षाचें 100% उद्दिश्ट रोखडेच पुराय जातलें अशी म्हायती नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर हांणी दिली. रुमडामळांतल्या घरांक गटार जोडणी दिवपाच्या कामाचो निमाणो पावंडो हातांत घेतला आनी अशे तरेन रुमडामळ हावजिंग मंडळाच्या सगळ्या घरांक सांडपाणी जोडणी दिवपाचो हेतू पुराय जातलो. रुमडामळ हांगा सांडपाणी जोडणी कामाच्या निमाण्या टप्प्याचें उक्तावण हालींच तुयेकार हांणी केलें. ह्या वेळार ते उलयताले. पावसा दिसांनी हुंवार येवन बुडटी येवची न्हय म्हूण मुखेल गटार नितळ करपाच्या कामाक आतांच सुरवात केल्या अशी म्हायती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. 70 लाख रुपया खर्च करून मायमोळे तळ्याच्या नितळसाणीची कामाक काल सकाळी सुरवात केल्या उपरांत उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां, दर वर्सा मायमोळ्यांतल्या एकूच मुखेल तळयेचें काम हातांत घेताले, पूण अंदू 2 तळयो नितळ करपाक घेतल्या कारण पावसाच्या उदकाचो लोट कितलोय वाडलो तरी उदक भायर वचपाक फावो ते उपाय घेतल्या अशी म्हायती तांणी दिली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.